PWDचो रेव्हेन्यू 202 रेव्हेन्यू सेक्शन जो आसा तो 202 करोड तो म्हणजे 23% अनयुटिलायज उरलेलो आसा आणि कॅपिटल बजेट जो आसा 689 करोड तो म्हणजे 52% अनयुटिलायज उरला. तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेजो बजेट आसा 3800 करोड रुपीज आणि तेजो बजेटूय जो आसा तोय अनयुटिलायज उरलेलो आसा. तितून 2021चो CAG रिपोर्ट सांगता 321 करोड दॅट इज 59% ही सेविंग जाल्या म्हणून. नाजाल्यार आमच्या भुरग्यांक सेम आतां ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमचे भुरगे उरलेले आसा रेग्युलायज जावपाचे. स्पीकर सर, CAG रिपोर्टान कितलेशे डिपार्टमेंट सांगलेले आसा तितून 100 करोडाकून वयर जो आसा तो सेविंग जाल्लो आसा अनयुटिलायज उरलेलो आसा म्हणून. ते डिपार्टमेंटाची नांवां हांव तुमकां सांगता. PWD, पंचायत, एड्युकेशन, GMC, हेल्थ सर्विसीस, वुमन्स एंड चायल्ड, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, WRD, म्युनिसिपालिटी आनी खुबशे डिपार्टमेंट्स जे आसा तितून कितलेशे भुरगे आजून पर्यंत रेग्युलायज जाल्ले ना जावं ते आजून पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टाचेरूच आसा. हें कित्याक लागून? स्पीकर सर, हांव तुमकां थोडे डिपार्टमेंट वायज कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ जे आसा ते रीड आउट करून दाखयता जे आजून पर्यंत रेग्युलायज जावंक ना. ते आसा एड्युकेशन, टेक्निकल एड्युकेशन 114, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 444, एड्युकेशन डिपार्टमेंट 73, RDA 218, हायर एड्युकेशन 181, GMC 603, WRD 444, स्किल डेव्हलपमेंट 114, हेल्थ 1035, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ 77, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन 77, tourism 50, agriculture 91, IPHB 29, PWD 2956 आणि ह्या हितूंतले 19 ते 20 वर्सां जे आजून पर्यंत रेग्युलायज जावंक ना ते 1137 आसा. म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता 19 ते 20 वर्सां. तशेंच 9 ते 18 वर्सां ते 502 आसा. सो इतले जे स्टाफ जो आसा आयज तेंची इतली वर्सां गेल्लीं आसा तेंची फॅमिलीचेर कितें परिस्थिती त्याच पेमेंटाचेर ते आजून पर्यंत आसा आणि रेग्युलायज आजून जायना. सो हो व्हडलो प्रश्न पडलेलो आसा. स्पीकर सर, तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आसा जावं समग्र शिक्षाचे जे स्टाफ आसा, टिचर्स आसा ते पासून आजून पर्यंत रेग्युलायज जावंक ना. बाल रथाचे तुमकां खबर आसा कितलो इश्यू जाला तेवूय आजून पर्यंत मागता की आमी रेग्युलायज जावचे म्हणून. GHRDC आयज इतले GHRDCचे स्टाफ आसा आनी ते सगळे डिपार्टमेंट खुबशे डिपार्टमेंटांनी तांकां कामाक आसा पण तांकांय रेग्युलेशन ना आनी तेंची बसून आजून पर्यंत सोय केल्ली ना सरकारान. म्हाजी एकूच मागणी आसा ती म्हणजे ह्या सगळे जे डिपार्टमेंटाचे आसा जांकां मोर दॅन 5 years जाल्या तांकां कितें तरी पॉलिसी हाडची सरकारान. आनी ही पॉलिसी आमी सांगना, पयलींचो जो CM आसलो मनोहर पर्रीकर तेणेन सांगलेलें की आपूण हाडटलो म्हणून. आनी कितलीं वर्सां जालीं 2014, 2017, 2018 आनी आतां 23 जाल्लें आसा. डबल इंजीन सरकार चलता म्हणटा, दोनी कडेन फास्ट स्पिडीन चलता म्हणटा, सारकी जगजगीत स्पीड बरी फास्ट आसा म्हणटा. मग स्पीड फास्ट आसा नाल्यार हें रेग्युलायझेशन कित्याक जायना? हेका लागून आजून पर्यंत पॉलिसी कित्याक ना हो व्हडलो प्रश्न आसा. हांव सगळ्या आमदारां कडेन मागता जे कित्याक सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे हे जे आमचे स्टाफ आसा ते आजून पसून वळटा. आयज आमकां खूब जाण मेळपाक येता ते वळटा अक्षरशः. ते म्हणटा आजून पर्यंत आमकां रेग्युलायज करिना. परत CMाक पासून फावट येवन मेळटा आसतले. सो हेंकां जाता तितले बेगीन रेग्युलायझेशन करचें आनी आमकां एक एश्युरन्स जाय CMा कडल्यान की हे जे सगळे स्टाफ आसा ते रेग्युलेशन करून दितलो आनी हे जे रेजोल्युशन आसा ते आमी सगळ्यांनी मेळोन पास करून घेवचें. देव बरें करूं. थँक्यू. Speaker sir, I stand in support of my Speak point madam acha. I stand in support of my colleague's private member resolution Viresh Borkar with regards to the contract staff employed in government departments and corporations for more than 5 years. Speaker sir, आता आमी apprenticeship program कॉमेस केला. आमकोडे आता इतू वर्सांचो स्टाफ हा 10, 15, 20 वर्सांचो. शुगरकेन फॅक्टरी स्टाफ आजी येला तांकां 6 म्हयन्या कॉन्ट्रॅक्ट एक्सटेंड केला. अशें करून पॅरा टिचर्स आहा, समग्र शिक्षा आहा, बालरथ आहा, हो सगळो स्टाफ एक तेंपा एप्रेंटीस येयल्लो ऑन कॉन्ट्रॅक्ट तांकां आजून कांयच आमी रेग्युलरायज केलें ना, तांकां परमनंट केलें ना. आय थिंक ऑलरेडी आमगेलो ऑनरेबल MLA विरेश बोरकर उलयलो. द डिमांड इज द सेम आहा तांकां सगळ्यां पयलीं रेग्युलरायज कराय.
दुसरे स्टेटींनी लायक दिल्ली आणि पंजाब रेग्युलरायज करून सगळ्या कॉन्ट्रॅक्ट आहे तांकां रेग्युलरायज केलो आहे आजरांनी वर्करांक ते भाशेन आमी करचो हो बजेटांत घालचो आणि मागीर आमी दुसरे एप्रेंटीस प्रोग्राम्स बी सगळ्यो चलता ते म्हाका सदां हे सायड बाय सायड चलोवचे सो द डिमांड इज व्हेरी क्लियर let the government regularize everyone who is demanding to regularize and all those who are on contract basis for more than 5 years. Thank you, sir. Shri Dilay Lobo. So I stand here to support the private members' resolution raised by our honorable MLA Shri Viresh Borkar regarding the regularization of all the contract staff workers employed in government department and corporation for more than 5 years. Sir, जे आमचे contract workers ha, all the staff which are employed on contract basis in various departments, तांकां and for more than 5 years, तांकां वेगळ्याचे वेगळ्यान regularize करचे and secondly जेन्ना new jobs सरकार advertise करता तेन्ना हे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर एम्प्लॉईज हा तांकां पयले रेग्युलरायज करचे हेच आतांच सांगला ते प्रमाणे एप्रेंटिसशीप ट्रेनिंग प्रोग्राम घेतलेलो आहा 10,000 बॉयज एंड गर्ल्स वील बी एम्प्लॉयड सो तांकांय पयले प्रेफरन्स दिवचे सर रिगार्डिंग रेग्युलरायझेशन एज फार एज रेग्युलरायझेशन ऑफ जॉब्स इन वेरियस गव्हर्मेंट corporation and departments are concerned. Thank you very much. Yes. Shri Kusilo. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by Shri Viresh Borkar. This House recommends the government for developing an employment policy where job security is ensured to contract staff employed in government department corporation for more than 5 years. Sir, ह्या सिट्युएशन आमच्या सोगटे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा आनी आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा जे कॉन्ट्रॅक्टाचे आहात 5 वर्सां 10 वर्सां 15 वर्सां आहात तांचे एक वीश आहा तांचे जॉब फिक्स जावचे म्हणून आनी हे रेजोल्युशन पास जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर ना बाबून लायन दे कोणें ना लावपा जाल म्हणून प्रॉब्लेम ना लास्ट एंड ऑफ द डे तांकां बाबडे प्रायवेट पर्मनंट जातले बाबून लायन म्हणून हियर आय मीन फेवर ऑफ दॅट तेणें लायल्लो जाल्यारूच जावन दिया ते पर्मनंट स्पीकर सर अरे ते लोकां पासत बाबू पासत न्हू तूं बाय आतां रोलिंग स्पीकर सर I stand in support of the private members' resolution which is taken by my colleague Viresh Borkar. Speaker sir, सगळे आमगे colleagues उलयला but I want to be very specific in one case where there are line helpers आतां आमगेले घेताय ते इलेक्शन डिपार्टमेंटा कितलेशी वर्सान म्हगेले मतदारसंघान जायते कोणें ओके कोणें घेवन दिया ते हांव नांव घेयना एक्सान घेवन दिया कोणें घेवन दिया बट घेयले ते म्हाका स्वता तांकां पयलीं रेग्युलायज करचे आनी मागीर लायन हेल्पर्स न्यू हे तांकां घेवचे की इतली वर्सां जाल्यान ते पब्लीक काम करताय 10, 12, 15 वर्सां लायन हेल्पर्स पर्टिक्युलर इन दीस केस सिमिलर केस आमगेले बाब वेन्झीन सांगले ते प्रमाणे पंजाबाक ऑलमोस्ट 14,000 म्हाका स्वता पारा टिचर्सांक तेमी गेलो हांवें म्हाका रिकॉर्ड आहा गेलो हांवें ते आमगेले टीम इंडियान सो तेवूय तशें करून टीम इंडिया सो तेच म्हाका दिसता आतां ते गोंय इम्प्लिमेंट करचें ते पारा टिचर्सांक तांकांय घेवचें. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, while speaking in support of this resolution, I would like to say that जे आमी ओपोजिशनान जे मंत्री ना ते म्हणटात सगळ्यांक रेग्युलरायज कर म्हणून मंत्री जातकर रेग्युलरायजेशन विसरतात. हें कित्याक जाता स्पीकर सर? कित्याक इलेक्शनाच्या टायमार आमदार म्हणून उबे रावतात आनी जे परते रिपीट उबे रावतात ते सांगता आपल्यान इतल्यो नोकऱ्यो लायल्यो म्हळ्यार कितें आपल्याच मतदारसंघान भरप. म्हजे कडेन अशें हें चिन्ह हांवें पळयलें की बसी येता एक मतदारसंघांतल्यो फूल हेंच एकूच मतदारसंघांतलें डिपार्टमेंट तो आनी जितलें काम करता ते एक मतदारसंघांतलें. हें स्पीकर सर अशें जातकर नॅचरली दुसऱ्यांचेर अन्याय जाता आनी हो अन्याय जर वतलो जाल्यार अक्रॉस पार्टी लायन्स म्हाका दिसता
एज अ हाऊस आमी ह्या मतदारसंघाचे न्ही त्या मतदारसंघाचे न्ही हे चिंतनासतना आमी एक पॉलिसी डिसिजन घेवंक जाय की सगळे जे टेम्पररी आहा पंजाबाक हे जाल्लें आहा ते कितेंय जावं हांव आम आदमी पार्टी जॉयन जावंक ना पूण ते येतकर तांणी 15,000 लोकांक रेगुलरायज केले दबक्याक थंय जाता जाल्यार हांगा कित्याक जायना स्पिकर सर ते गोंयकार न्ही आमी चिंतपाची गरज आहा ते गोंयकार काय गोंयकार न्ही ते आनी तांणी जर तुमकां मतां मारली ना जाल्यार फाल्यां तुमकां मतां मारतले ते हे म्हणून तरी मतां तांकां रेगुलरायज करा मरे Yes. Shri Digambar Kamath. Shri Kalu Srira. आम आदमीन केलें 15. I rise to support the motion of Mr. Viresh Borkar. Whenever there is a permanent employment, there is a security of job. The security of job also gives security to the family. Also, education of the children comes timely because you have funds for it. If you don't have these people and you keep these people on contract, तेंगे age जातली 40 वर्ष जातना मागीर they cannot apply and then they are on the road. What happens to the new people? They come, they don't get. Not getting a permanent post ahat tenna, at least fill them up on regular basis. These are the people who will be on the road once they reach 40. So I think that we need to support this. There's also one more thing. Promotion avenues are stopped. Regular pay scales increment is stopped. And finally, pensionary benefits are stopped. So I say that the government should think of this seriously. Tumku gada saha pets mun ashile. Pre-employment training scheme ashile. Loka promise kele, training ditle, magi job agatle. Very few people got that finally. You all are going to do that. So therefore, at least do something. It depends on the government. Government can make that appointment, can give the training, can put their qualification and allow them to come in. Don't keep them hanging. Ulena? Ule. Speaker sir, I rise to support the private members resolution जे आमचे विरेश बाबान मांडला. Speaker sir, this house has expressed and I believe everyone sogle जे हिंगा आमदार आहे they want to express. तुकाय म्हाका दिसता हेजी जी परिस्थिती आमचे हे जे टेम्पररी जे हे स्टाफ आहे कॉन्ट्रॅक्च्युअल जे स्टाफ आहे कितली वर्सां जाली स्पीकर सर म्हाका दिसता जेन्ना तूं पयलोय आमदार जालो त्या वेळारूय हो इश्यू आशिल्लो कित्याक 16 वर्सां जाली पासून जे रिकॉर्ड आमकां जे आन्सरान मेळटाय 16 इयर्स 17 इयर्सा पासून एम्प्लॉई आहे आतां स्पीकर सर तुमी पयले जेन्ना जाल्ले ऑपोजिशनान आशिल्ले म्हाका याद जाता आनी गंभीरपणान हो प्रश्न त्या वेळाराचे जे मुख्यमंत्री आशिल्ले बाब प्रताप सिंग राणे तेकाय मांडलेले जायते भाशेन तुमी केलेले आज एक चिंतपाक जाय स्पीकर सर जे हिंगा उलयताय ते आज फॉलो जावपाक जाय कित्याक हे खूब गरजेची ओस स्पीकर सर जेन्ना हे तेंगेली फॅमिली हे जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल जे आय जे स्टाफ हाऊ डू दे प्लॅन वॉट इज देअर फ्युचर आज ते बियॉन आहे कित्याक आश्वासन पयले जेन्ना मुखेलमंत्री जालो बाब मनोहर पर्रीकरान पयले सांगलोलें की आपूण मुखेलमंत्री जाल्यार आपूण हें कोण दाखयतलो म्हणून पूण स्पीकर सर सोगलीं आश्वासनां कितें जालें काय आनी आमचे जे आतांचे मुखेलमंत्री आहाय ते एक म्हाका दिसता बाब मनोहर पर्रीकराचे एक बरो फॉलोवर तेकाय म्हाका दिसता कुशालकाय भोगतली की आज मुखेलमंत्री बाब आमकां कितें बरें सांगतलो काय जे बाब विरेशान आज मांडला इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वी कॅनॉट प्ले विथ दीज पीपल द लायफ्स ऑफ दीज पीपल स्पीकर सर कित्याक जायती रेप्रेझेंटेशन जावं समग्र शिक्षा जावं युनिवर्सिटीचे गोवा युनिवर्सिटीचे जावं पॅरा टिचर्स जावं जे PWDन आहाय जावं सगळे एक एक प्रत्येक डिपार्टमेंटान आमकां हे मेळपाक येताय तुमकांय मेळटाय पूण आज हूंय ना हूंय तेमचेर एक अन्याय जाता सरकारा कडेन कितले म्हाका दिसता जाय जाल्यार तांकां प्रोटेक्ट करपाक ते शकताय पूण हांव मुखेलमंत्रीन लागीं मागता लेट अस नॉट पॉलिटिसायज this is not about ruling or opposition let him make a statement in the interest of Goans and केन्ना जातले मायनिंगा भाशी जावपा शिरीपणा आतां पयर पॅरा टिचर्साचे
जे मुखेलमंत्रीन सांगला तांकां फिक्स कोतो मुतो ते भाशेन हेंकांय तुवें हूंय ना हूंय ऑब्जॉर्व करचें हांव मागता. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, बाप and the private resolution any contractual staff in the government म्हटला. स्पीकर सर, इट इज नॉट ओनली द कॉन्ट्रॅक्ट विषय असा म्हाका पडटा ना म्हणना, कारण दे आर वर्किंग फॉर लॉंग, म्हणजे 15 वर्सां 16 वर्सां सगळे आसा आनी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी आसा. हांवूय 2019 पयलीच फावटी मुख्यमंत्री जालो तेन्ना तेजो रिकॉर्ड घेतलो तेन्ना ती कॉन्ट्रॅक्च्युअलाचीच फिगर जी आहा पळय न्ही ही 3285 मेळ्ळी. ओके, इन गव्हर्मेंट. तेज्या भायर इन कॉर्पोरेशनांतली फिगर मेळ्ळी 751. तूं जे फॉरेस्टांतले उलयता तेज्या भायर सोसायटीन आसा, तेज्या उपरांत ताका बेजीक लागलेली आसा, ते एक सिस्टमींतल्यान वयतले. तेंचे एवरी टायम बेजीक वाडत वयतले, 2 वर्सांनी तांकां प्रोबेशन आनी मागीर कन्फर्म. दॅट इज कंप्लीट डिफरंट कॉर्पोरेशन स्टाफ. बट एक म्हणजे जे खुद्द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी आसात, दुसरे जे कॉर्पोरेशन सगळ्या जाणांक वेगवेगळ्या पद्दतीचे पे आसात. म्हणजे त्या पोस्टाच्या अगेन्स्ट जेन्ना एडवर्टायजमेंट केल्या तेज्या अनुसार तांकां पे आसा. स्पीकर सर, तिसरी गजाल, थोडे तुवें समग्र शिक्षा अभियानचो विशय काडलो, थोडे नरेगात इट इज अ 60-40. त्यांची 60% ग्रँट तांकां पेमेंट दिवपाची गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान येता, 40% आमी दिता. ह्या बेसिसाचेर लागलेले आसा. थोड्या जाणांची वेवस्था म्हणजे थोड्या कॉर्पोरेशनान आमच्या इट इज एन फिक्स्ड म्हणजे ताका 5 वर्सांचो कॉन्ट्रॅक्ट थोडे कडेन दिल्लो आसा. पण हांव मुद्दाम म्हूण कळपाक जाय म्हणून दुसरी गजाल सांगता. म्हणजे एट प्रेझेंट म्हणजे तेंची अपॉयंटमेंट आहा तांकां कितें कितें मेळटा तेंय कळप गरजेचें आसा. जाल्यार जातलें कितें खबर आहा, म्हणजे ऑपोजिशन आहा तितकेच तेंच्या सपोर्टान आसा, रुलिंगान आसल्यार तेंच्या विरोधान ना. आमकांय दिसता की जावपाक जाय, कित्याक जायना तेंय सांगता हांव. जावपा ना तरी कित्याक आमकां करपाक मेळना तेंय सांगता हांव. तो जे तेणी पंजाबाचो जो स्टे सांगला पळय न्ही, करपाक मेळना. देर इज एन उमादेवी जजमेंट, कर्नाटक स्टेट ऑफ गव्हर्मेंट वर्सीस उमादेवी हो जजमेंट आसा. इट इज इन द 2006. अकॉर्डिंग टू दीस जजमेंट, ओके, इट इज एन अपील इन द सिवील कोड जाय जाल्यार 2595/3612 ऑफ 199 सॉरी इन 1999. Speaker sir, this is a wrong. कित्याचोय you can always create new vacancies. तुम्ही पयर 142 vacancies create केल्ल्यो. तुम्ही तू ऑलरेडी गायला. सो उमा देवी जजमेंट हो आन्सर कित्याक दिता? आय एम ऑन माय फीट. कंप्लीट कर. मातसो राव म्हणून सांग. तूं कितें सांगपाचें आसात मागीर सांग न्ही तूं. हांव तूं उलयतना उठला. तुवें सगळें सांगलें मरे, पंजाब अशें करता, तेणी सामकी टीम इंडिया म्हटली, दोगूय गट एक जाला, त्या 27 उरल्या पुरो म्हणटा हांव. जाल्यार विजय तेवटेन गोल मारीत. असं पळया तेवटेन कितले उरता ते. स्पीकर सर, एट प्रेझेंट आमी बऱ्याच जाणांक अशे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आहा तांकां 6th पे दिता, बऱ्याच जाणांक दिता. थोडे कडेन जे कॉर्पोरेशन डेली वेजीस आहा तांकां ना, तेंय सांगता परत. ओके, तिसरी गजाल, आमी गव्हर्मेंटान आतां जी रिक्रुटमेंट केल्या म्हणजे फॉर द C कॅटेगरी पोस्ट भरपा खातीर, तितूर C कॅटेगरी पोस्टांतल्या गव्हर्मेंट आसलेल्या मनशाक 5 वर्सां रिलॅक्सेशन आसा. ताजी जरी 45 एज जाली जाल्यार ताका पोस्ट आयलो सुद्दां आसत जाल्यार ताका एप्लाय करपाक रिलॅक्सेशन आसा. ही कॅन एप्लाय अप टू 50 years. ही तेच्या खातीर रिलॅक्सेशन दिल्ली आसा. इवन द कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ कॅन एप्लाय फॉर द C कॅटेगरी पोस्ट फॉर द 5-year रिलॅक्सेशन आसा ते कंप्लिटली. ओके, फक्त आतां A आनी B गॅजेटेड पोस्ट जे आसा आनी तांकां एप्लाय करपाक जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा सपोज म्हणजे C कॅटेगरीन सुद्दां ताका जर तो इलिजिबल आसत A किंवा कॅटेगरी खातीर जाल्यार ताकाय बी रिलॅक्सेशन म्हणजे GPSC जे पोस्ट एडवर्टायजमेंट करता अप टू द एज ऑफ 45 आशिल्ले जे गव्हर्मेंटात आसा ताका रिलॅक्सेशन आशिल्ले. इट वील ओनली गिव द रिलॅक्सेशन फॉर द गव्हर्मेंटात कॉन्ट्रॅक्च्युअल आशिल्ल्या स्टाफा खातीर आनी गव्हर्मेंटात आशिल्ल्या स्टाफा खातीर 5 वर्सांचें आमी रिलॅक्सेशन दिता. ओके, थर्ड, आमी तांकां एवरी इयर DA जो आसा तो DA तांकां इनक्रीज करून दिता. जसो गव्हर्मेंट स्टाफाचो DA वाडटा
तसो तांचोय बी DA वाडटा. फिमेल कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा तांकां 180 days ऑफ मॅटर्निटी लीव मेळटा एज पर द मॅटर्निटी बेनिफिट्स ऑफ 1961. तांकां 180 days मॅटर्निटी लीव आमी दिता. अपार्ट फ्रॉम दीस द कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉय वीथ ग्रँटेड 24 days ऑफ द कॅज्युअल लीव मेळटा. तांकां 15 days सीक लीव मेळटा. ताज्या भायर म्हणजे एट प्रेझेंट आमी आतांच्या घडीक म्हणजे तुवें HR कॉर्पोरेशनाचा स्टाफाचो कंप्लिटली विशय वेगळो. तांकां रिजर्वेशनूय दिलें आमी. म्हणजे तांकां 10% रिजर्वेशन इन पुलीस म्हणजे ऑल ड्युटी पुलीस डिपार्टमेंट, फायर डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, दोज हू आर कॅन कम्पीट वीथ दॅट 10% म्हणजे फिजिकल पार्सल तांकां तो एक बेनिफीट जो आसा एडिशनल बेनिफीट आसा. तांकां तेंचें एड्युकेशन क्वॉलिफिकेशन अपग्रेड करपा खातीरय आमी तांकां रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा. ओके. ताणें सांगता आसतना विरेश बोरकरान म्हणजे रिव्हेन्यू बजेट, अनयुटिलायज बजेट, CAG रिपोर्ट हें सगळें सांगलें. स्पीकर सर थंयसर म्हणजे आमी जशें म्हणटा अनयुटिलायज्ड बजेट उरलां म्हणून करूंक मेळटा असो ना. तें बजेट शेवटी हें करूंक मेळना. एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम इज कंप्लिटली डिफरंट प्रोग्राम. एप्रेंटिसशीप प्रोग्रामाच्या अंतर्गत जांकां आमी घेतल्या तांकां फक्त एका वर्सा खातीर घेतलेलें आसा. तांची एप्रेंटिसशीप घेता आसतनाच तांकां एप्रेंटिसशीप म्हणून खबर आसा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो स्कील डेव्हलपमेंटचो पोर्टल आसा ताजेर रजिस्टर्ड केला. तांकां 1 year तांचो कॉन्ट्रॅक्ट सायन जाला. 1 year जालो तांकां एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट मेळटली. दे कॅन गो एनीवेर. दे कॅन एप्लाय इदर इन द गव्हर्मेंट ऑर इदर इन द प्रायवेट सेक्टर. आतां आनी एक हाज्या फुडें सगळी अपॉयंटमेंट तो जशें म्हणटा पळय न्हू एकीच कडली जाता तशें जावचें ना. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन फाटले फावटी आमी पास केलां. ऑक्टोबराच्या ऑनवर्ड्स स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान तेची भरती जातली. आनी एक एड केलां ह्यान फुडें जे पोस्ट भरले वयतले एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट जी आसा पयलीं म्हणजे खंयसरूय आसूं दी प्रायवेट सेक्टरांत आसूं दी एक्सपिरियन्स किंवा गव्हर्मेंटांतलो आसूं दी एक्सपिरियन्स कावंट जातलो म्हणून युनिफॉर्म रित्या स्टाफ सिलेक्शनाच्या वतीन भरती जातली. हांकां एक्सपिरियन्स आसल्या कारणान तांकां प्रिफरन्स मेळटलो. त्या ती आमी म्हणटा तशें एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम आनी हाका खंयसरूच लिंक करूं नाका. तांणी राव मातसो राव सांगता मरे. ओके. स्पीकर सर रिगार्डींग द हय सगळे बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्ही म्हणजे एकूच म्हणणें आहा तांकां जितको बेनिफिट्स दिवपाक मेळटा कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफाक तो सगळो बेनिफिट्स आमी तांकां दिता. दुसरी गोश्ट म्हणजे तांकां वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्या पद्दतीत म्हणजे सोसायटी आसा तांकां PWD सोसायटी वेगळ्या पद्दतीत आसतले. कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ वेगळ्या पद्दतीत आसतले. बट सगळ्यांक मॅक्झिमम बेनिफिट्स कशा पद्दतीन दिवपाचो हो सगळें सरकार दिता. कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता इन फ्युचरूय बी म्हणजे हाजेर आजुनूय तांकां जर कितें फक्त उमा देवीचो जजमेंट आसल्या कारणान तांकां एप्लाय करता थंयसर ज्यो स्कील टेस्ट आसता फॉर एग्जाम्पल म्हणजे आमी म्हणटा स्कील टेस्ट ट्रेनींग टेस्ट जे आसता तांकां प्रिफरन्स 100% मेळटा. बट कन्सिडरींग द उमा देवी जजमेंट आमकां आत्ताच्या घडीक स्पीकर सर आमकां तांकां कन्फर्म करपाक मेळना हें म्हजें म्हणणें आसा. आमकां जर कन्फर्म करपाक मेळ्ळें आसत जाल्यार डेफिनेटली तांचो आमी विचार करतले आसले. सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा ताणें वेगळे तेज्या पंजाबान कितें टीम इंडियान सांगलां पळय न्हू तें हांवेनूय चॅक करपाक लायला कितें सांगलां तें. बट अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट जजमेंट हें करपाक मेळना सर. त्या खातीर आमी कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता विरेश बोरकरांक आमकांय सगळ्यांक जे रुलींग सायडीत आसा तांकांय सगळ्यांक सहानुभुती आसा ह्या सगळ्या जाणांक म्हणजे कन्सिडर करपाक जाय म्हणून. बट बेटर वे ज्यो फॅसिलिटीज तांकां ज्यो सरकारा कडल्यान दिवपाक जाय त्यो दिवपाची आमची तयारी आसा. Honourable Speaker, may I just clarify one position, legal position? There is one notification, a circular by the Government of India. I'll just get this printed and send it. 7th October 2020? Exactly. Yeah, I have that. Asawai. The second page, you just look at it. State of Karnataka versus ML Kesari judgment. They are speaking of people who have completed 10 years as a one-time measure. Kesari dated 3/8/2010? Correct. Look at that clause number 1. Yes. Employees concerned should have worked for 10 years or more in duly sanctioned posts without the benefit of protection of interim order of the court or tribunal. In other words, the state government should have employed and continued service voluntarily and continue more than 10 years. Kadambache Ahar employees, you have those type of people. Because Uma Devi speaks, because we can't shake Uma Devi judgment. That is a constitution bench judgment. Yes. And Uma Devi 3 has clarified all this position. But I think that if we can employ this what is here, which Government of India has given directives, and followed. तुम्ही सेकंड पॅरा कितें म्हणटा ताजो
the appointment should not be illegal even if irregular. Illegal means you should not be unqualified and all that, temporal and thinga. Continued against sanctioned posts where persons appointed do not possess, that they are totally out. Those will be considered illegal. स्पीकर सर हांगासर खुबशा डिपार्टमेंटांनी सँक्शन पोस्टूच ना. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो तेणी इश्यू काडलो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सँक्शन पोस्ट नासतानाच कितलेशेच पोस्ट No, you can't put somebody on a permanent vacancy when there is no sanction post. That is not possible. But where there is, you have taken them and for so many years, they are स्पीकर reaching सर, the कन्सिडरिंग बाप ॲडव्होकेट काल्लूस हांच्यानी व्यवस्थित विशय म्हाज्या समोर मांडला. आय एम लिगल ओपिनियन हाजेय घेता आनी अकॉर्डिंग टू डॅट इफ पॉसिबल आसत तर आमी तेचो विचार करता. फाटीं फाटल्यान घेता. पॉयंट मेन्शन करपाक सोदता. समज शिक्षाजी जे सांगले की मॅटर्निटी लीव दिता म्हणून हांव सांगूंक सोदता तांकां पेड लीव ना ती, अनपेड लीव. स्पीकर सर, दुसरो विशय आसा. हांव तेजेर मातसो हें करता. इन खंयचेय जर डिपार्टमेंट तांकां पेड लीव दिना आसत न्ही जाल्यार तूं म्हाज्या लक्षान हाडून दी, आमी तांकां ती पेड लीव दिता. आनी थोडे जे स्टाफ आसा तांकां लिवो मेळना. समग्र शिक्षाचेच सांगता. दुसरें म्हणजे जे सीएमान सांगलें की एक ऑर्डर आसा म्हणून, हांव म्हणटा कितें, जे बाकीचे स्टेटींनी जशें केल्या तशें तांकां कित्याक करूंक शकना रेग्युलायज सोड. हांव तांकां एटलिस्ट जॉब सेक्युरिटी तरी दिवपाक जाय. ती सेक्युरिटी कांय ना तांकां, म्हटल्यार केन्नाय काडूंक शकता, ही परिस्थिती आसा. स्पीकर सर, एक डेली रिपोर्ट आसा तितून 13,000 कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा जे रेग्युलायज जावंक ना म्हणून अशी रिपोर्ट आसा. आनी स्पीकर सर, जशें ॲडव्होकेट काल्लोसान सांगलें की कशें आमी घेवंक शकना, आयज कित्याक लागून हें जायना. सो सीएम म्हणटा की आमी करूंक शकना. जो स्टेटमेंट पयलूचो जो सीएमान केल्लो आनी एक पॉलिसी, ड्राफ्ट पॉलिसी हाडटा म्हणून सांगलेली, हो स्टेटमेंट फेक आसलो काय कितें, हो आनी एक व्हडलो प्रश्न जाला. स्पीकर सर, ओके, कन्सिडरिंग म्हाका खबर आसा एक्स चीफ मिनिस्टरान हो विशय ते खूब सेन्सिटीव आशिल्ले ह्या विशयाच्या बद्दल. त्या खातीर तो कन्सिडरून आतांय ॲडव्होकेट काल्लूस हांच्यानी जो विशय मांडला, हांवें तेजो खंयसरूच विशय भायर उरता. कन्सिडरिंग डॅट लिगली कशा पद्दतीन शक्य हें पळोवन, कारण त्या भुरग्यांच्या बद्दल म्हाकाय सहानुभूती आसा. इन केस ज्या जाग्यार पोस्ट, हांव लिगली पयली हेजी बाजू जी आसा हें करता. We don't want the state to fall in contempt. That is all right. That is true. But you examine this. Yes. And then give it in accordance with this. सर आमकां डिव्हिजन जाय हेजेर. स्पीकर सर, एके वाटेंतल्यान ॲडव्होकेट काल्लूस ही सांगता No, लिगली. he has suggested, but we want a division on this. स्पीकर सर, स्पीकर सर, माझे म्हणणे कांयच ना. म्हणजे अपोजिशन लिडराक फक्त दाखोवपाचें आसा, आनी कांयच ना. सर, मुखेलमंत्री म्हणटा की ही विल एक्झामिन. So long he is there here, why did he examine? If there is a legal provision, Speaker sir, why he didn't look at it before? Why did he look before? स्टाफ सिलेक्शन अरे स्पीकर सर, इतली वर्सां जाली हे आहाय भुरगे, इतले वर्सां जाली. स्पीकर सर, लिगली पॉसिबल आलो जाल्यार कितें रिटायर आहे. बसून घ्या. स्पीकर सर, आमकां डिव्हिजन हेजे जाय. लोकांक कोण पोझिशन लिडर ताजें रेझोल्युशन आसा, तो कितें सांगता पळया. ताजें म्हणणें कितें आसा. अपोजिशन विरेश बोरकार, फाटल्यान घेता काय तुजी कितें. स्पीकर सर, आमकां डिव्हिजन जाय. स्पीकर सर, म्हाका 2 पॉयंट आसा ते मेन्शन करपाक जाय. स्पीकर सर, सीएमान जशें मेन्शन केलें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, जेंची आतां इतली वर्सां जाल्ली आसा, 21 वर्सां जाल्ली आसा. स्पीकर सर, आमकां हेजेर डिव्हिजन जाय. स्पीकर सर, माननीय आमदार विरेश बोरकार, तुम्ही तुमचो थाराव फाटी घेता काय कितें. ना, आमी फाटी घेयना, आमकां जाय ते फिक्स जाल्ले सगळे. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती डिव्हिजन, स्पीकर सर, डिव्हिजन ताणें हय म्हणचें. लोकांक कळपाक जाय कोण आसा आनी कोण ना ते. ना म्हणचें. कोण आसा कोण ना म्हळे, तुय ना म्हण मरे. स्पीकर सर, तुय ना म्हणा, कोण ना म्हणा. हे कित चलता. डिव्हिजन मागता कळपाक जाय लोकांक की कोण आसा, डिव्हिजन जाय. ऍक्च्युअल स्टाफा वांगडा कोण आसा काय ना. प्रश्न असो आसा, पयलीं डिव्हिजन कितें लागला तर ते. तुमकां नाका, नाल्यार बसोंक तो गेला रावा. काय न्ही. सगळ्यांक दिसांनी तो घेना काय न्ही. अरे केन्ना उबे रावपाचें ते तरी सारकें राव. मागीर रावा न्ही. तेच सांगता. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंकां मान्य ना ताणें. स्पीकर सर, डिव्हिजन एक मिनट फुडें वता. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें स्पीकर सर, हें कितें रे, हें कितें. फुडें डिव्हिजन. आफ्टरवर्ड्स. आतां हांव विरेश बोरकार हांचो थाराव सभागृहाच्या मतदानांत घालता, जेंकां
हो थाराव मान्य आसा तांणी आपल्या जाग्यार उबे रावचें. मान्य ना तांकां नाका तांकां नाका फिक्स जालें ते उबे राव सपोर्टाचेर सपोर्टाचेर रावले उबे रावपाचे जर सगळ्यांक कोणो जाय 2, 3, 4, 5, 6, 7 सपोर्ट केल्लो स्पीकर सर आमचे बारा आहा मोबायल जेंकां कोणा नाका बसून घेयात बसून घेयात जेंकां मान्य ना ताणें उबे रावचें. आमी तेन्नाय पळय आमी सांगपाचें तितकें सगळें सांगलां. इट इज नॉट अ टीम इंडिया. येस मान्य आशिल्ल्याचे कितले 20 जाले. हय ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें जालें. हो थाराव न्हयकारलो. नेक्स्ट आमदार श्री स्पीकर सर I had Krishna moved Sarkar. now a point of order. जस्ट बसून घे पहिले तो थाराव मांडून दी. अरे स्पीकर सर I had moved the point of order. एक मिनिट स्पीकर सर point of order. मांडून दी पहिले. I move the following resolution. Speaker sir, I had moved the point of order. Resolves that our allegiance as Indians should not be affected by any kind of competing allegiance as quoted by Dr. B.R. Ambedkar. A recent documentary released by the British Broadcasting Corporation, BBC, is yet another malicious attempt to blame the then Gujarat government for the Godhra carnage in Gujarat and the consequent communal riots that took place in Gujarat in the year 2002. In response to the detailed investigation conducted regarding these unfortunate incidents in 2002, the Gujarat government-wide notification dated 6/3/2002 formed an inquiry commission headed by High Court Judge Sri K.G. Shah. The Gujarat government-wide notification dated 21/5/2002 appointed retired Supreme Court Judge J.J. Nanavati as the chairman and retired High Court Judge K.G. Shah as the member of the Nanavati Shah Commission. On 27/2004, history was created by including the conduct of the then Chief Minister and his Council of Ministers within the scope of this inquiry commission. This unprecedented action fulfills the principle of accountability and transparency. At the end of extensive investigation conducted by the said inquiry commission, the compartment at Godhra railway station on 2022 was a premeditated conspiracy. The communal riots that broke out in Gujarat after 27/2/2002 were spontaneous. The commission, in its report, it is stated that no evidence has been found that the Gujarat government, religious organization, political party played any role in these riots. Both the above reports have been tabled in the Gujarat Assembly. It becomes important for that house to review the incident with this in mind, which clearly leads to the innocence of the current Honorable Prime Minister in Gujarat riots of 2002. Moreover, any collusion, inaction on behalf of the government of Gujarat has been steadfastly denied by the Honorable Supreme Court. In the context of these incidents in Gujarat, there has been a deliberate and malafide attempt to discredit the popularity of the then Chief Minister and the present Prime Minister of India through a recently released BBC documentary. 20 years since the incident, the BBC seems to be playing a negative role by releasing the documentary with the agenda to taint the rising international prestige of our Honorable Prime Minister, his resolute leadership to thwart his determination to make India a world leader in social and economic spheres. This documentary holds the then Chief Minister directly responsible for these unfortunate events that took place in Gujarat, which is in stark contrast to the Nanavati Commission's clean cheat to the state government over the Godhra carnage. Consequent communal riots attempts have been made by some nefarious elements and NGOs who act as instruments of foreign governments by moving Metropolitan Court, Gujarat High Court and Supreme Court with the demand to hold the then Honorable Chief Minister, office bearers and officials accountable directly or indirectly have been unsuccessful. This BBC documentary with
malign intentions, misrepresenting the events of 2002 is a malicious and a low-level attempt to tarnish India's global image internationally. India is a democratic country and freedom of expression is at the core of its constitution. But that does not mean that any news media can act in a capricious manner by abusing such freedom. If someone behaves or acts like this, it can never be tolerated. BBC is losing its credibility and it seems to be working with some hidden agenda against India and the Indian government. Hence, this House requests the central government to take strict action against the whimsical findings shown in the BBC documentary. Speaker sir. Speaker sir, start question होणे आम्ही एक सातूय ऑपोजिशनान एक letter बरयल्ली तुका under 105 and 106. Speaker sir, this matter is sub judice. And when this matter is sub judice, Speaker sir, it is in a Delhi High Court. Speaker sir, this matter is sub judice and this cannot be discussed. Speaker sir, this matter is sub judice. Matter as per rule 105 and 106. Speaker sir, आज आम्ही किती येले रूल बुक जरी तर फॉलो कोण नाही झाला किती फाईट जाता. एक मिनिट हांगा सभागृहाचे कामकाज आसा, कामकाजाचे नियम आसा 105 आणि 106 हे नियम जे आसा ह्या थारावानुसार वायोलेट जायना. स्पीकर सर हो व्हिडिओ आन बॅन केल म्हणून सांगताय दाजी साळकरांक दाखोवन तिचो व्हिडिओ हुंय आमचो ना कितको उलयतले बॅन केल जाल्यार हुंय. स्पीकर सर दाजी साळकरान दाखोयचो हुंय हा व्हिडिओ हुंय हा आमचो इल्ला व्हिडिओ कितको उलयतले कितको सांगले तुमका 105 आणि 106 या नियमानुसार वायलेशन जायना. जे बाब आमदारान हो व्हिडिओ गायला आता व्हिडिओ आहा म्हणून तेणे सांगला आता एज पर दॅट मेमोरेंडम इट इज बेंड म्हणून तोर गायला. इट इज नॉट रूल जसं आम्ही माय हुंय हा व्हिडिओ हुंय हा दाखोय व्हिडिओ दाखोय नासतो कितको उलयतले. स्पीकर सर तू उलोवपाचो वायलेशन जायना. Circulate the video. सगळेचो या व्हिडिओ. स्पीकर सर स्पीकर सर व्हिडिओ सर्क्युलेट कोण दी. स्पीकर सर जो व्हिडिओ हा हो सर्क्युलेट कोण. स्पीकर सर जस्ट सर्क्युलेट द व्हिडिओ दी मरे. अरे व्हिडिओ नासतना कितको उलयतले अगेन 10. स्पीकर सर सी एक काम करा ताका उलोवपाक दिया मरे. पॉइंट ऑफ ताजे मूव केला ताका उलोवपाक दिया मरे. तुमका व्हिडिओ पळोवपाचो ना उलोवपाचो उलोव नाका. अरे कसं अरे व्हिडिओ ना सर हो व्हिडिओ बॅन केला बॅन कोद असतो ना हे किसली ही हुकुमशाही मरे. स्पीकर सर ही हुकुमशाही कितको जावपाक शकता. स्पीकर सर हाऊ इज दिस पॉसिबल. एज पर रूल 205 व्हायलेट जायना म्हणजे ताजे म्हणणे मानून तरी दी का. 205 201 105 106 ताजे म्हणणे मांडपाक तरी दिया म्हणता. अरे तेण सांगला व्हिडिओ हा मग हुंय हा व्हिडिओ तो व्हिडिओ हा व्हिडिओ हुंय हा. स्पीकर सर व्हिडिओ हुंय हा. एक मिनिट स्पीकर सर वो व्हिडिओ सर्क्युलेट करू शकना. अरे माय सर्क्युलेट लेट मी कंप्लीट. स्पीकर सर म्हाका दिसता म्हणजे अपोजिशन लिडराक कितें आमच्या नेशनाक डिफेम करपाचें आसा. ऑनरेबल सर जेन्ना द क्वेश्चन डजंट अराइज. स्पीकर सर जेन्ना आमदारान गायला की व्हिडिओ आहा म्हणून आनी बॅनूय केला म्हणटा तो व्हिडिओ आम डिबेटिंग ऑन इट. सो शो इफ इट इज बेन्ड देन करू शकना. अरे स्पीकर सर हाऊ डू वी डिबेट. How do we debate? Sir, you continue with the process. Speaker sir, how do we debate? Speaker sir. Let them Speaker sir, we are in favor. We are in favor of. Are you with the nation? Speaker sir. Are you with nation? Are you with India? Speaker sir. Speaker sir. Yeah. So. Where is the video? Speaker sir, video. मंडळा सा तारा मंडळा सा मुख्यमंत्री दाखवतो. Speaker sir, how can we debate? Speaker sir, how can we debate? अरे Speaker sir, जेन्ना How are you going? अजी सरकार What does it affect? अजी सरकार तुझे विषय मान.
Speaker sir, आज हो जो डॉक्युमेंटरी आयला आणि मुद्दामून तो थंय रिलीज केला. म्हणजे BBC ही युकेतली तांचेच बेबी म्हणटा तशें आनी तांणी थंय रिलीज केला. म्हणजे 20 वर्सां फाटल्यान जे कितें घडणुक्यो घडिल्ल्यो आनी जाका आमच्या 20 वर्सां फाटल्यान ज्यो घडणूक नो क्रॉस तूं मागीर उलय बरें. स्पीकर सर एक मिनिट तुमकां उलोवपा आसा ताजेर ताज स्पश्टीकरण दितकीर तुमी उलोवंक शकता तुमी उलयात. स्पीकर सर ताका उलोवपाक दिया न्ही पयलें ताजें म्हणणें कितें आसा तें मांडपाक दिया पयलें. स्पीकर सर हांगा थोड्यांचे अजून ते कॉलोनियल मायंडसेट अजून आसा आनी त्या खातीरूच हो सगळो बोवाळ. आमचो पंतप्रधानांक डिफेम करता ताजे कोणाक परवा ना, तें कांय परवा ना, पूण BBC फाटल्यान सगळे उबे रावपाक उठल्या कित्या खातीर. स्पीकर सर आमच्या सुप्रीम कोर्ट म्हणटा तो आमचो सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट न्यायालय ना. Speaker sir, expunge कोर हे उतर expunge कोर येता पयलें. Speaker sir, न्यायालय किती चल्ला न्यायालय सर expunge न्यायालय what is wrong? It is न्यायालय. तू म्हण पळय एकदा न्यायालय. सर इट इज न्यायालय सर. अरे म्हाका दिसता सर कसली फकाणां चल्ले expunge कोर ते पोजिशन लिडर सभागृहाची डेकोरम जे आसा शिस्त सांबाळात. स्पीकर सर न्यायालय हांवें म्हणलां पूण आमचे जे ऑपोजिशन आमचे मेंबर्स आसा म्हाका दिसता तांकां विनाकारण म्हणजे खंय तरी पब्लिसिटी घेवपाक ना उलोवपा नाका तांकां उलोवपा नाका बिकॉज दे डोंट ट्रस्ट अवर ज्युडिशियरी. तांकां ना सुप्रीम कोर्टाचेर विश्वास. पूण ज्या सुप्रीम कोर्टान तेन्ना सांगून SIT निर्माण केली, नानावटी कमिशन नेमलें आनी त्या दोनूय कमिशनांनी आपलो रिपोर्ट दिलो आनी त्या रिपोर्टाच्या बेसिसान आमच्या प्रधानमंत्रीक आनी बाकीचे सगळे जे तातूंत आशिल्ले तांकां सगळ्यांक जेन्ना क्लीन शीट दिल्ली आसा तेन्ना ताजेर परत डिबेट जावप म्हाका दिसता ही आमची मुर्खता आनी आज ते उलयताले तांची मुर्खता. म्हाका दिसता आमी सगळे मॅच्युअर हांगा आसा. आज आमी हांगा हावजान हांव ह्या पॉलिटिकल पार्टीचो नाल्यार तूं त्या पॉलिटिकल पार्टीचो अशें आमी चिंतनासतना आज आमी भारतीय देशाचे नागरीक हे आमच्या सगळ्यान पयलीं हें आसा. आनी त्या खातीर कोणूय सपोज आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें नांव घाण करता जाल्यार आमी सगळ्यांनी आमी नागरीक म्हणून निशेध करपाचो गरज आसा. आनी त्या खातीर तांचें कर्तव्य आशिल्लें ते BBCक सपोर्ट ना करता आमच्या प्रधानमंत्रीक सपोर्ट करपाची गरज आशिल्ली, देशाक सपोर्ट करपाक गरज आशिल्ली. हांवें खंयच्याच प्रधानमंत्रीचें नांव घेवना खंयचो प्रधानमंत्री म्हणून. प्रधानमंत्री हो देशाचो आसता आनी ही अजून तांकां जाणवाय ना जाल्यार मुद्दम आमी तांकां याद करून दिवया की आमचो प्रधानमंत्री हो सर्वप्रथम आसता म्हणून. सर कितें जालां की ही जी युकेतली BBC आसा आज आमचे देशभर आज जगभरान जे आमची पॉप्युलॅरिटी आमच्या प्रधानमंत्री खातीर आज जाल्या ह्या शॉर्ट स्पॅनान 9 वर्सां भितर आज जगभर आमचे इतलें नामना जाल्या की आज प्रत्येक देश आज आमच्या प्रधानमंत्रीक आपोवन आपल्या बरोबर तांचे संबंध दवरपाक सोदता. USA सारकी सुपर पावर ज्यांनी आमच्या प्रधानमंत्रीक तेन्ना ह्याच कारणावरून विजा नाकारिल्लो ते आज तांकां उमेदीन आपयतात. US काँग्रेसीन तांकां उलोवपाक दितात. ते उलयता आसतना 15 फावटी स्टँडींग ओवेशन दिता, 53 फावटी ताळयो मारतात. हे कितें दाखयता सर की आज खंय तरी आमी जे सगळे स्वप्न पळयता आमी विश्वगुरू जातले म्हणून ते विश्वगुरूचे स्वप्न आज खंय तरी पूर्णत्वा कडेन वता आसतना आज सगळो भारत देश तांचे कडेन पळयता आनी तेंच खंय तरी ह्या BBC नाल्यार UK सारके जे देश आसा तांच्या पोटान दुखता. आनी तांचे टायमींग पळया सर स्पीकर सर आज हो टायमींग पळया सारको तांचो हे हाडपा खातीर आज खंय तरी G20ची प्रेसिडेन्सी आज भारत देशाक मेळ्ळा. खरो सगळ्यांक ह्या सभागृहांत बशिल्ल्या सगळ्यांक आनी सगळ्या भारतांतल्या लोकांक ताजेर आज अभिमान आसपा जाय की पयल्या फावटी आज G20ची प्रेसिडेन्सी आज आमकां मेळ्ळ्या म्हणून. आनी खंय तरी ही इमेज खंय तरी टार्निश करपाची. अरे घडणूक जाली 2002 तुम्ही तुमचीच सर्वे करता, तुम्ही तुमचोच असेसमेंट करता आनी तुम्ही एक वेगळें म्हणजे पॅरलल गव्हर्मेंट कसो चलयतात हें म्हाका दिसता सर चुकीचें आसा. आनी त्या खातीर ही खंय तरी टार्निश करपाच्याच हेतून खंय तरी ही आमची हें काडल्या. दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां सगळ्या आमी जाणा की रोखडेच आतां इलेक्शन्स येवपाची आसा MPची आनी आमच्या देशाची मोठी सगळ्यांत मोठी इलेक्शन्स आनी खंय तरी हे सगळे मेळून
फॉरेन जे भायले जे मिडिया आसा ते खंय तरी आमच्या प्रधानमंत्री जे बरें काम करता, जे सगळे तोखणाय करता, तुम्ही खंयचोय देश पळया, तुम्ही पळया अरेबिया पळया, पॅलेस्टायन पळया, भूतान पळया, फिजी पळया, UAE, बारेन, मालदीव्स, पापागुनिया, तांचे प्रधानमंत्री असे वेगेन तांकां धरपाक वयता. पापागुनियाचो जाल्यार तांकां अजून पांयां पडलें. हें शक्य कित्या खातीर जालें सर? कित्याक एक मनीस जेन्ना एक आपलो देश सर्वप्रथम म्हणून फुडें वता, आपल्या सगळ्या नागरिकांक, सगळ्या समाजांतल्या लोकांक घेवन फुडें वता, तेन्ना म्हाका दिसता सगळे लोक ताजे बरोबर जय जयकार करपाक लागता. आमी कोवीड पळयलें. हांव मुद्दम सांगता कित्याक आज सगळे देश आमचे इवन एनिमी देश आसा ते आज आमचे कडेन दोस्तीचो हात फुडें काडटात. कित्याक काडटात? कित्याक जेन्ना कोवीड आयलें हे सगळे देश एकामेका कडेन मारामारी करतालो. हे सुपर पावर आशिल्ले, UK आशिल्ले नाजाल्यार US आशिल्ले, तांचे कडेन थंय लोक झडाझड मरताले, तांचे कडेन इंजेक्शन मेळनाशिल्लें. तेन्ना आमच्या प्रधानमंत्रीन दीस आनी रात एक करून आमचे इंडियेचे हे केल्लें इंजेक्शन दिलें आनी तें आमच्या सगळ्या जनतेक दिलेंच. पूण ताज्या बरोबर जे देशांक फावो जायनाशिल्ले, तांचे कडेन जायनाशिल्ले, जंय लोक मरताले तांकां सगळ्यांक पावयलें. तेन्ना कोण दुस्मान देश आनी कोण आपलो देश हो पळोवना. आनी ह्या एका कारणा खातीरूच आज सगळे जगभर आज तांकां नामना मेळटा आनी प्रत्येक देश आज तांचे बरोबर आज संबंद दवरपाक करता. USA सारको एक सुपर पावर, आमी USA सुपर पावर म्हणटा, आज खंय तरी ते आपली टॅक्नॉलॉजी आज आमचे कडेन शेअर करपाक सोदतात. हाजो हें कितें की तांकांय खबर आसा, आज सपोज USA आमकां ती शेअर करना सपोज, जाल्यार भारत खंय तरी आज इतलो फुडें पावला की आज मेक इन इंडियाचोच कितें तरी एक प्रॉडक्ट येवन तांकां कम्पीट जातलो म्हणून. हें सगळें पळोवपाक गेलें जाल्यार सर म्हाका दिसता की आज ही BBC जी आसा, हांव जाल्यार म्हणपी ही भ्रश्ट बकवास कॉर्पोरेशन म्हणून. कित्याक प्रत्येक टायमाक हे पयले फावटी न्ही स्पिकर सर, हाजेय पयलीं 2दा BBCक बॅन केल्ले आसा. एका टायमाक तर तांणी आमचो भारत देशाचो नकाशो जो आसा ताकाच काश्मीर आमचो भाग काडूनच उडयलो. हे केदें व्हडलें हें, म्हणजे केदें व्हडलें धाडस. हे धाडस कशें करता? हे कोणाच्या कुस्तार धाडस करतात? फ्रीडम ऑफ स्पीच सगळ्या प्रेसांक आसा, पूण तो सपोज फ्रीडम ऑफ स्पीच सपोज आमच्या प्रधानमंत्रीक आनी आमच्या देशाक बदनाम करपा खातीर आसा जाल्यार आमी सगळ्यांनी ताचो निशेध करपाक जाय, हें म्हाका सांगन दिसता. येस. आज 2च मिनटां घेता स्पिकर सर. आज उलयता आसतना हाजेर म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की आज जें घडलां ताजेर खंय तरी सगळें बंद जालां, थंड जालां, सगळें वेवस्थीत चल्लां. तेन्ना असल्या वेळाचेर हें काडप म्हाका दिसता योग्य न्ही. आनी म्हाका दिसता आज 2004 ते 2014 हो जेन्ना प्रोब जालो तेन्ना आमचें सरकार नाशिल्लें. आज दुसऱ्या खंयच्याय सरकाराक तांचे विरुद्ध येदे पसून कुस्कूट मेळिल्लें जाल्यार आज तेन्नाय तांची पॉप्युलरिटी सगळ्यांनी प्रयत्न केलो आनी आमी केन्नाच प्रोटेस्ट करूना. ताजेर आमच्या प्रधानमंत्रीन केन्नाच प्रोटेस्ट करूना. आमच्या अमितभाई शाचेर पसून खुबदां तांकां हें केलें, पूण आमी कोणेच प्रोटेस्ट करूना. उलट आमच्या प्रधानमंत्रीन वचून थंय 12 ते 13 तास SIT फुडें बसून तांकां कोऑपरेट करून रातचे 2 ते 3 पर्यंत बसून तांकां कोऑपरेशन दिलें आनी त्या खातीरूच SITन तांकां क्लीन चीट दिली. तांकां खंयच एक कुस्कुटाचें पसून हें मेळूना. असो आमचो आज प्रधानमंत्री आनी आसा. म्हाका मुद्दम हांकां सांगन दिसता सर ऑपोजिशनाक, म्हाका याद जाता की प्रधानमंत्री एकदां चायना वतालो आनी चायना वता आसतना तेन्ना तो हांगचो हें आशिल्लो, मुख्यमंत्री आशिल्लो, तेन्ना दुसरें सरकार आशिल्लें. पूण तेन्ना पसून दिल्लीचे जे आमचे फॉरेन डिप्लोमॅट्स आसा तांचे कडेन मिटींग घेवन बाबा आमच्या देशाची तांचे कडेन उलोवपाची लायन कितें आसा, टो ऑफ लायन कितें आसा, आमी तांचे कडेन कशा पद्दतीन उलयता ते तांचे कडेन खबर काडून थंय वचून तेच लायन उलयलो. नाल्यार आमी हांगा ऑपोजिशन आसा म्हणून आमच्या भारताची धिंड थंय काडून येवना, त्याच लायनीन उलयलो. असो आमचो आज प्रधानमंत्री आसा आनी आमकां ताज्या फाटल्यान खंबीरपणे रावपाची गरज आसा. आज जेन्ना तांची इमेजीचेर कोणूय डाग हे करता तांचेर करप म्हणल्यार आमच्या आमच्या देशाच्या 150 कोटी जनतेचेर इन्सल्ट करप, आमच्या ज्युडिशियरीचेर इन्सल्ट करप, आमच्या लोकांचेर इन्सल्ट करप, आमचो पोलिसांचो इन्सल्ट करप, आनी हो आमी केन्नाच सहन करपाक जायना असो म्हाका दिसता. BBCक फक्त आज भारत देश दिसता. फाटीं फ्रांसाक कितें जालें ताजें कांय दिश्टी पडना. फ्रांसाकूय खूब रॉयट्स जाले. हांव उलयता मागीर तुमी उलया. फ्रांसाक कितें जालें ताजें कांय तांकां दिसना, पूण भारतान कितें जाता तांकां अचुकायन तें खोदून काडपाची संवय आसता. पूण हांव तांच्या फ्रांसाच्याय पॉलिटिशनांक सगळ्यांक हांव म्हजी तोखणाय तांकां
कित्याक एकटो मनीस तुम्ही खंयच्या पेपरार आयकला फ्रांसाचो कोण एकामेकाचेर उलयल्लो येदे मोठे रायट्स जाले पूण कोण उलोवना तांकां आपलो देशाचो स्वाभिमान मेन आशिल्लो आनी तोच स्वाभिमान दिसता आमी हांगा बशिल्ले प्रत्येक आमदार आसूं मंत्री आसूं नागरीक आसूं तो स्वाभिमान आमच्या देशा प्रती आसपाक जाय आनी आमचो पंतप्रधान आमच्या खातीर जो आज वावर करता आज जे आज नामना आज जगभर आमकां मेळटा आज तुमी खंय वचा आज आमकां जी नामना मेळटा ती ताज्या हाजी असली आमकां नामना केन्नाच मेळूं नाशिल्ले व्हडले व्हडले जो बिडन सारके प्रेसिडेंट्स तांच्या फाटल्यान धांवतात आपल्याक हात दिवपा खातीर तांकां मेळपा खातीर तांचे कडेन बरेपण जोडपा खातीर सर हे कितें दाखयता की आज आमचो देश सुपर पावर जावपाच्या मार्गार आसा UK एका टायमार खूब फुडें आशिल्ली पूण आज आनी तेन्ना ते आमकां कितें म्हणटाले तुमी स्नेक चार्मराची कंट्री स्नेक चार्मर म्हणटा ते हे गारुडीची तांकां आतां अशें जालां की गारुडी कंट्री आमकां सायड मारून आज 5व्या पावंड्यार पावली इकॉनॉमी वायज आनी आमी आज थंयच फाटीं उरले हें अजून तांकां पचना आनी त्या खातीर BBC सारके एक भ्रश्ट कॉर्पोरेशन जांचे आज संबंद आज तांचेर फाटीं रेड पडली बरी रेड ते क्लीन आसा जाल्यार ओगी रावपाचे तांणी ते क्लीन ना तांचे खंय तरी संबंद चायनाच्या जायंट टॅलिकम्युनिकेशना कडेन आसा हुआवे कडेन तांचे संबंद आसा हे सगळें इन्व्हेस्टिगेशन जावकूच जाय सर आनी सपोज ते क्लीन आसा म्हणटा जाल्यार तांकां कसलो भंय हांव सपोज क्लीन आसा जाल्यार म्हजेर कसलीय रेड घाली कोणाय घाली CBIन गेली पुलिसान गेली म्हाका भंय दिसपाय ना हे सगळें दाखोवन दिता की आज खंय तरी BBC जे आज इंडियन कारस्थान करता ते खंय तरी स्टॉप जावपा जाय ताज्या खातीर हांव मागता सरकारा कडेन हे होम डिपार्टमेंटाक हे रेझोल्युशन धाडून तांचेर जाता तितली कडक कारवाई करून बॅन जाल्यार बॅन आमकां असली नाका जी आमची हांगा रावन आमचेच खातात आनी आमचेच ताटा राखता असली आमकां एजन्सी नाका आमच्यो हांगा खुबशे प्रेस बरे आसा जे आमचे बरोबर सत्य परिस्थिती दाखयतात आनी त्या खातीर म्हजी मागणी की हे रेझोल्युशन तुमी मान्य करचें आनी सेंट्राक होम डिपार्टमेंटाक धाडून ताचेर कडाकांतलो कडक तांचेर निर्बंध हाडचे येस कोणाक उलोवपाचें इन शॉर्ट आमचे to support the resolution moved by my colleague. लाईन लाईन फॉलो कर न्हू हां विरेश बोरकर उलयता विरेश बोरकर एक मिनट Speaker sir, I stand to oppose. Support in India and we support BBC. Speaker sir, I stand to oppose this resolution moved by Daji Sarkar. Speaker sir, हांव उलयतां कित्याक लागून दिसता ते करता Support in BBC and support in India. स्पीकर सर कळटलें मरे आतां. हांवें जे रेझोल्युशन मूव केला आमी सगळ्यांनी आमचो जो हे सेंटिमेंट्स आसा तो एक्सप्रेस केलो आनी जे रुल्स आसा तेय एक्सप्रेस केले आयज हे रेझोल्युशन आसा ते 2 पेजीचें रेझोल्युशन आसा आनी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम येदें व्हडलें रेझोल्युशन ह्या सभागृहान येयल्लें आसा ना येदे व्हडले 2 पेजीचे सभागृह येदे व्हडले 2 पेजीचे आनी जो रुल्स जे आसा स्पीकर सर रूल आसा तितून एक्सप्रेस करपाचे अशें मेन्शन केल्लें आसा स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर जेका काय खबर ना तेणे सभागृहान काडपाची गरज ना 105 फर्स्ट टाइम आपण फर्स्ट टाइम स्पीकर सर ते 4 पेजी रेझोल्युशन हांवें दिल्लें आसा बायनिकाचें तेका बसोनी हांव उलयतां तू जेन्ना फट मारता सभागृहात माझी ड्युटी ती स्पीकर सर तू आपण फर्स्ट टाइम वाचता स्पीकर सर फर्स्ट टाइम सभागृहात स्पीकर सर हितून क्लियर कट कळटा की फेवरेटिझम जाता डिस्क्रिमिनेशन जाता ऑपोजिशनाक हे क्लियर कट मेन्शन आसा हेच्या वयर आमी डिव्हिजन मागता फुडें तांकां सगळ्यांक उलोवनी पण हेचेर क्लियर कट कळटा उलय कितें आतांच माग म्हणून सांग स्पीकर सर आतांच माग म्हणून सांग डिव्हिजन आतां माग म्हणून सांग स्पीकर सर बाकी आनी कितें मागपाक जाय सर डिव्हिजन कर कित्याक म्हणून सपोर्ट ऑफ इंडिया स्पीकर सर लेट मी फिनिश डिव्हिजन किंवा क्लियर कट फेवरेटिझम स्पीकर सर क्लियर कट फेवरेटिझम स्पीकर सर ते उलोवन दिलो फाल्यां स्पीकर सर आमी रेझोल्युशन समज हाडले जाल्यार तुमी अलाव करतले फाल्यां अलाव करतले इतलेंच सांगपाचें कितें ना
येते व्हडले समज रेझोल्युशन 2 पेजीचे हाडले तुम्ही अलाव करतले 10 पेजीचे हाड अलाव करतले अरे 10 पेजी हाड म्हणला तुका 10 पेजी काढू 10 पेजी रेझोल्युशन घालू अलाव करतले न्हू ओके बरें नेक्स्ट थँक्यू कार्लोस हेरेरा. लॉ मिनिस्टरान झाला 10 पेजी घाला. I'm opposing this resolution moved by my colleague, Mr. Salkar. First thing is, as we have pointed out, this resolution running in 2 pages is very argumentative. The arguments are for and against. So I think that this is the first thing. A question was asked, a sub judice sui asa. I will give you that number. The matter is writ petition civil number 116 of 2023. Manohar Lal Sharma versus Union of India, matters pending before Supreme Court. So the matter should not have been brought. Anyway, that is the Government of India ban. Now, there is a challenge to the ban. Kone petition gaile to the Supreme Court. Sangpak, you have to issue an order banning this documentary being shown here in India. Supreme Court dismissed the petition. But now the petition which is pending is the one which is relating to the challenge to the ban, because the Government of India could not get it by the back door, has now directly issued an order banning it from being shown in India, or directing all the links to be removed, and that is why this challenge has gone to the Supreme Court. Now, this resolution, it is deceptive. And as Mr. Salkar said, I have not named any person there, I am not named. But please look at page 3 of ours, which is second page. The words used are, in this context of these incidents in Gujarat, there has been a deliberate and malified attempt to discredit the popularity of the then Chief Minister and the present Prime Minister of India. That means this resolution can be for no other person than Mr. Modi. And that is what he's saying. He tries to show it is just generally for Prime Minister, but it names him indirectly over here. One side, you try to say that there is an assault on the nation. This is a false narrative. This is my respectful submission. The hidden part of this is the exposure. What is the media doing? The media does is sets out facts and let the people decide. Let the people think, have their mind and decide what is right, what is wrong. You agree or you don't agree. There are news channels which shout on the top of their voice. They keep on saying one agenda, but that does not mean to say that they should be shut out. Now, it reminds me, the way that the opposition was screaming, it reminds me of a time in Nazis Hitler. And I think that this should not be allowed. You talk about our Prime Minister going abroad, though this is not, because you have spoken, I will just counter that. We are going to get business. The business is they are selling things to us. What are we selling to the foreign nations? I don't see anything which is coming for us. And then, do you remember what was Modi's tweet in 2013? I'll just read the words for you. 8 April 2013. Till there was DD, that is Doordarshan, Akashwani, what did common people discuss? We heard it on BBC. There was no faith in DD Akashwani. This is what he said then when he was in opposition, and today when he is under attack, the same BBC he is attacking. No individual is greater than the nation. We must not forget this. The other side of this now is this resolution, if you pass it, it's an assault on democracy. Because democracy includes the press. And the freedom of the press is being suppressed if we are allowing such kind of things to come out. Why do you get scared? Is it in your culture that you don't want dissent? Is it in your culture you don't like people speaking against you or speaking? Our High Court, Delhi High Court has said, society's outrage is no justification to suppress free speech. Dissent in democracy is vital. This was our Chief Justice Dipankar Datta, now is in Supreme Court. And in as late as 5th April 2023, the Supreme Court in Madhyaman Broadcasting 2023 live law, Supreme Court 269. I read the words of the Supreme Court. An independent press is vital for the robust functioning of a democratic republic. Its role in democratic society is crucial, for it shines a light on the functioning of the state. The press has a duty to speak the truth and present citizens with hard facts, enabling them to make choices that prepare democracy in the right direction. The restriction on the freedom of the press compels citizens to think along the same tangent. A homogenized view on issues that range from socio-economic polity to political ideologies would pose grave dangers to democracy.
If I can say, in Germany, despite the Hitler before Nazi took over, German constitution guaranteed freedom of speech and expression. But Hitler started censoring it. Telling a joke against Hitler was sedition. It was considered treachery. Censorship included closing down or taking over anti-Nazi newspapers, controlling of what appeared in the newspapers, radios and news streets, banning books categorized as anti-German. What do we see today? The raid on BBC, a raid on NDTV, raid on any news channel, any person, any individual who speaks against the supreme leader, this is what is happening. I think that we are falling in a trap. My respectful submission that this resolution is dangerous, it is unconstitutional, anti-democracy and anti-India. I oppose this resolution. I urge my colleagues, all the colleagues, to think on long-term effect and oppose it. It is not a government resolution, but a private member's resolution. Use your conscience, exercise your right. Don't let your voters down. Oppose it. I oppose it. Yes, Sri Venjagas. Speaker, sir, I stand by to oppose the private member resolution produced by our colleague Sri Krishna Salkar. Speaker, sir, India values the media organization and it is considered as the fourth pillar of democracy. BBC has been renowned by our own Prime Minister and has been quoted, making a statement that the BBC said this and the BBC said that, but when BBC does not beat this leader or the Godi media or other media houses too, what does Prime Minister does instead of putting out a black and white statement? He just races it through his alliance. He sends the ED and the CBI. Second, the PM, by reading the BBC offices, has ridiculed India, has shown India as a dictatorship. When any organization, any media house, for that matter, the reputed media house like BBC, does not walk their talk, does be their cheerleaders, does not be their Godi media, they rate them to shut them out. Finally, it is very evident that the Prime Minister remained in his hole for almost 3 months while Manipur was burning, and now only because the media highlighted in the video there is a statement coming out, but not on the 4th of May. Speaker, sir, I would also further like to state, if there is one person who has defamed current Prime Minister for the 2002 post, the Godhra riots, is its ex-Prime Minister Atal Bihari Vajpayee ji, who said at that time, Raj Dharma was not followed. India has been defamed. Speaker, sir, as my colleague Advocate Kalus rightly said, no individual is greater than the nation. Saying this, Speaker, sir, this resolution is anti-India. Let us put our conscience and all of us come together to boycott this private resolution, Speaker, sir. Thank you. Sri Ullas Toikar. Sri Ullas Toikar. Yes. Speaker, sir, I stand to oppose the private member's resolution moved by MLA Krishna Salkar. Speaker, sir, first of all, I'm surprised with submission of this resolution and discussion. I really admire our distinguished colleague, Sir Krishna Salkar, for drafting such a lengthy resolution. Speaker, sir, incident झालं 2002. And that time camera वाला phone असो नाही, पण आयज आहे. आयज आमकां जाय ते व्हिडिओ दिसती पडटाय, लायव्ह डॉक्युमेंटरी न्हू, ते येताय ते मणिपूरसून रियल व्हिडिओ येताय. आयज तें डिस्कशन जावपाक जाय आसलें. आयज तें डिस्कशन जायना, कित्याक मणिपूर इज नॉट पार्ट ऑफ इंडिया. आयज आमी डिस्कशन कोताय ते एक डॉक्युमेंटरी बीबीसीन केल्या ती तेन्ना त्या इन्सिडंटाची. आयज आमी मणिपूरचे उलोवपाक कोण ना रेडी. तेच हांव एक उगडास कोता, आतां म्हजो कलीग वेंजीनी सांगलां, जेन्ना
गुजरात इन्सिडंट जाल्लें तेन्ना हजारांनी लोक मेलो, बायलांक मारले, भुरग्यांकूय मारले. आनी त्या टायमाचेर आमचो प्रायम मिनिस्टर तेन्नाचो श्री अटल बिहारी वाजपेयीजी हो गोंया आसलो, गोंया पब्लीक मिटिंगे आसलो. आनी ताणें तेन्ना म्हणलें गुजराताच्या गव्हर्मेंटाक टू फॉलो राजधर्मा. आनी हें कोणा म्हणलें? गुजराताच्या गव्हर्मेंट तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर आसलो तेका. आनी कोणा आहलें ताका राजधर्मा म्हणल्यार कितें? इट्स अ ड्युटी ऑफ द गव्हर्मेंट टू प्रोटेक्ट इट्स सिटीजन एंड प्रॉपर्टी. कित्याक तेन्ना ते सिटीजन एंड प्रॉपर्टी तेन्नाच्याच CMान गुजराताक सांबाळूंक जावन हें ताच्याच प्रायम मिनिस्टरान म्हणलें. स्पिकर सर, ही डॉक्युमेंटरी बॅन केल्ली आहा, आमी कांय पळयलें ना. आनी ते डॉक्युमेंटरीचें कितें आहा तें कोण नाका. एक डॉक्युमेंटरी कितें उलयतलो ती बरी काय वायट ती पयलीं पळोवपाक जाय, आयकपाक जाय, मागीर डिसिजन घेवपाक जाय. इंडियन इंटेलिजंट आहाय जे पळयतले आनी डिसिजन घेतले. आतां सांगलां आमचे MLAन कित्याक सगळे सुप्रीम कोर्ट सगळे ऑर्डर प्रायम मिनिस्टराचेर कांयच ना जाल्यार आमी भिवपाक कित्याक जाय? सकाळीं आमचे मवीन गुदिनान सांगलां जे आमचे ते व्हायरल जाता पॉलिटिशियनाचे व्हिडियो व्हायरल जातात, आमी कित्याक भिवपाक जाय? जरी तर आमकां जाय ते डिफेम कोत्तात सगळे, पूण आमकां एक्सपोज कोत्ता जाल्यार भिवपाक जाय. म्हाका दिसता BBC एक्सपोज कोत्ता. इंडियन BBCक भिना, BBCक भिता तो आयचो गव्हर्मेंट. इंडियन भिना, BBCक भिता तो इंडियन गव्हर्मेंट, कित्याक ते कडेन एक्सपोज कोत्ता म्हणून. स्पिकर सर, this documentary was shown worldwide and even in Australian Parliament. Recently, European Union Parliament discussed a resolution on Manipur. I think being a democracy, we should be transparent and subject to ourselves to all sort of scrutiny within the country as well as international level. The documentary may have shown the then Prime Minister as Chief Minister of Gujarat, who is Prime Minister today in bad light. But it is not an insult to Prime Minister. It is against an individual who was performing or not performing his duty as a Chief Minister. Hence this resolution is opposed by me, and I even demand the ban on this documentary be lifted. स्पीकर सर, आमचो कलिग्स बाब दाजी साळकार यांनी जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घातलां ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलां. स्पीकर सर, जे ब्रिटीश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन जे BBCन जे हालींच जे डॉक्युमेंटरी पब्लीश केल्या ताच्या भितर त्यांनी 20 वर्सां पयलीं घडलेली गोश्ट जी गोध्रा गुजरात ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर जे भक्त जे अयोध्या वचून अहमदाबाद वयताले त्या टायमार ज्या रेल्वे स्टेशनाचेर एक कांड जालें आनी कितलेशे भक्त जे अयोध्याक देवाक गेल्ले तेंचो थंय मृत्यू आयिल्लो आनी तेच्या उपरांत मागीर खुबशे थंय घडामोडी घडल्यो आनी थंयच्या सरकारान जावं ते CID जावं ATS हांच्यांनी त्या रिपोर्टान तेन्ना म्हटलेलें की हो पूर्व नियोजीत कट कारस्थान केल्लें आनी त्या खातीर हो उजो लागलेलो म्हणून. हे सगळे इतिहास आहा आनी कितलींशीं वर्सां नंतर जे कोण दोशी आसलेले, जे कोण तितून सहभागी आसले तांकां अरेस्ट केल्ले आसलेले. आनी आयज आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हो त्या वेळाचेर थंय गुजरातचो CM आसलेलो आनी आयज प्रायम मिनिस्टर आसा ह्या देशाचो. तेणी जे केलेली कामगिरी संपूर्ण जगभर ताका आयज लोक मानपाक लागल्या आनी तेजो खंय तरी आयज ताका खंय तरी वायट करपाचें, ताका खंय तरी तेजे वायट पिक्चर तयार करपाचो BBCन प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. जे गोश्टीक 20-22 वर्सां जालीं आनी त्या गोश्टीचो परत काडप म्हणजे हितून खंय तरी तेंचे एक कितें तरी ध्येय आसा की प्रायम मिनिस्टर आमच्या भारताचो जो पॉप्युलर जायत आसा ताका खंय तरी तेजे वायट कृत्य हें दाखोवन जनते मदीं तेजें नांव पिड्यार करपाचो प्रयत्न करता आसा. हांव मागता आमच्या स्पीकर सर, आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाक हेजी दखल घेवपाची तुमी विनंती करता हांव. आनी अशें हे आमच्या भारताचेर जे आमच्या पंतप्रधानाचेर हे जे अशे तरेचे नांव पिड्यार करपाचो प्रयत्न करता हो सगळ्या आमच्या भारतीयांक हो एक वायट गोश्ट आहा. आमी खंयच्याय पक्षाचे सुद्दां असले जाल्यार आमचो पंतप्रधान हेजेर जेन्ना कोण तरी एक दुसरो मनीस
तेजेर चिखल फेक करता तेन्ना आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आसा. हांव मागता आमच्या ह्या रेजोल्युशनाक हांव सपोर्ट करता आनी आमची भावना ही सेंट्रलाक कळोवची म्हणून. सगळ्यांक एक निवेदन करता की आज तसो बिझनेस खूब आसा त्यामुळे उलोवपाचें एक स्पेसिफीक आमचें कितें ऍड करपाचें करात. श्री विजय देसाय. तर तुमकां म्हाकाच पळयतकच ही याद बी येवंक ना न्ही, कित्याक रेजोल्युशन 2 पेजी वाचले ताणें. मातशें सुशेगाद घ्या. पयलीं म्हणल्यार स्पीकर सर गोंयांत खूब इश्यूज आहात. हे म्हाका ही डॉक्युमेंटरी कितले जाणांनी हांगा पळयल्या आनी ही डॉक्युमेंटरी आयली केन्ना? स्पीकर सर ही बीबीसीन डॉक्युमेंटरी दाखयली जानेवारी म्हयन्यान. इंडिया द मोदी क्वेश्चन तेन्ना बँड नाशिल्ली ती. कोणेच पळोवंक ना ती हांगा. पळयल्या तुमी? ताजेर तुमी याद कित्याक करतात लोकांक? आतां सगळें गोंय पळोवपाचें आहा तें आज. ती बॅन जाल्या हाजेर गुगलाचेर ती टॉरंटाचेर डावनलोड करूं येता. सगळें गोंय पळयतली आज तुमचे रेजोल्युशना खातीर. द मोदी क्वेश्चन म्हणटा तुमी फामाद करतात गोंयांत. स्पीकर सर तुमी उलयत तें कोण आयकना. लोक म्हणटात कितें आहा तें पळोवया म्हणून. ही उत्सुकता लोकां मदीं तुमी हाडल्या म्हणून हें रिजोल्युशन हाडनाका म्हणून तो ओपोजिशन लिडर सांगतालो. तो भुरगो आसूं तुमी ताजें आयकूंक जाय आशिल्लें. एनिवे स्पीकर सर आतां मेन म्हणटा तें बाब दाजी साळकारान म्हणलां की फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इज द एसेन्स ऑफ अवर डेमोक्रेसी. डेमोक्रेसी लोकशाही आहा म्हणटकच फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आसूंकूच जाय. अजून मेरेन तरी आमचो देश डेमोक्रेटीक आसा. अजून मेरेन तरी आसा काय ना सीएम? काय आमी पळपाचें भितर फाल्यां बी. वी कांट बी इनटॉलरंट टू द मिडिया. स्पीकर सर हे मिडिया जी बसल्या आनी म्हजे 12 बिरेस्तार कितल्याच वाजयल्या चड करून तुमचे बरोबर गेल्लो तेन्ना. खंयचो गेलो काय म्हणून घातकी म्हणून आमी रावले. स्पीकर सर आमचेर तियात्रां काडलीं. कसली तियात्रां काडलीं? त्या तियात्राक हांव चीफ गेस्ट म्हणून पसून गेला. स्पॉन्सरशीप दिल्या आनी म्हजीच कातरबाजी जाता थंय पळयल्या हांवें. स्पीकर सर दीस इज डेमोक्रेसी. हें आमी टॉलरन्स दवरूंक जाय. आनी हे रिपोर्टरांक सांगूंक सोदता हांव आयज जर हें बीबीसी आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हण आहा तें सिमितरेचेर बरयल्लें आसता. आयज जर बीबीसीक जाल्यार फाल्यां सगळें तुमकां आहा. हें तुमी तकलेन दवरा आनी रिपोर्ट सारको करा कितें करूंक जाय तो. स्पीकर सर आतां बाब दाजी साळकारान उलयतना म्हणलें नेगेटीव रोल ऑफ मिडिया. नेगेटीव रोल बीबीसीचो. स्पीकर सर आमी कोण डिसायड करपाक वॉट इज पॉझिटिव्ह एंड वॉट इज नेगेटीव्ह? वी हॅव नो रोल टू डिसायड whether the media has to be positive or negative. Media is media. It is the 4th pillar of democracy. ते जाय ते बरयतले. तुवें तुजे भशेन डिफेन्स करची. गोविंद गावडेक दिसता हांवें स्कॅम म्हणल्यार ते स्कॅम न्ही. हांव स्कॅमस्टर म्हण ताणें म्हणलां काल. ही हॅज द रायट. मिडिया हॅज द रायट टू कवर इट. आमी काय म्हणूं ना ताजेर. इट हॅज टू कम लायक दॅट. स्पीकर सर म्हणटकर म्हाका दिसता दाजी साळकाराक जर दुखलां जाल्यार दाजी साळकारान कितें करूंक जाय आशिल्लें? एक विनय कुमार सिंग म्हणून आहा बीजेपीचो वर्कर. ताणें म्हणलें की ही डॉक्युमेंटरी खातीर बीजेपीचें नांव पेड्यार जाता म्हणून ताणें रोहिणी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट म्हणून तातूंत केस घाली आनी मे 26 तारखेक ती केस आयली. तशी तूं एक केस घाल. हें रिजोल्युशन कितें हाडटा हांगा टायमपास करपाक आमचें? स्पीकर सर ताजे परस व्हडलें एक NGO गुजरातचे जस्टीस ऑन ट्रायल म्हणून तांणी सिनियर एडवोकेट हरीश साळवेक वापरलो. तांणी केस घाली. ती केस सप्टेंबराचे 15 तारखेक येवपाची आहा. म्हणटकर बाब काल्लू सालवरीस सांगता सारकें इट इज सब जुडीस. तुमी हें घेवंकूच जाय नासलें. दीस मॅटर इज सब जुडीस. इट इज बींग फॉट बाय द बिगस्ट लिगल मायंड इन इंडिया सेईंग वॉट दॅट इट डिफेम्स द कंट्री. इट डिफेम्स द रुलींग पार्टी ऑफ इंडिया. आनी हें एक व्हडलें NGO हाजें गुजरातचें जस्टीस ऑन ट्रायल म्हणून. स्पीकर सर म्हणटा हाजे वयल्यान म्हाका दिसता की दाजी साळकाराक तुमी फोर्स केला हें रेजोल्युशन घालपाक. आनी इट इज पार्ट ऑफ युअर नॅशनल प्रोग्राम. हें आतां सगळें वयल्यान तुमकां आयलां आनी वयल्यान तुमकां कोणें सांगलां? तुमचें एक कॉर्पोरेशन आहा. इट इज कॉल्ड फेक ब्रॉडकास्टींग कॉर्पोरेशन. हें ब्रिटीश ब्रॉडकास्टींग कॉर्पोरेशन तशें तुमचें एक आहा फेक ब्रॉडकास्टींग कॉर्पोरेशन. ताणें म्हाका दिसता हे आमदाराक जगांतले मोस्ट क्रेडिबल न्यूज नेटवर्काक डिनावन्स करपाक हें रेजोल्युशन मूव करपाक लायलां. कित्याक सत्य म्हणटा तें दुखता. सत्य म्हणटा तें कडू आसता. इतलें तुमकां दुखलें आनी इतलें लेट दुखलें. एक कर्नाटका पसून पडलें म्हण तुमी. कितें कर्नाटकान सगळ्यांनी मोदी क्वेश्चन पळयल्लो पडपाक तुमी? कितें एक हाजे खातीर पडलें म्हणून आतां न्हिदेंतल्यान उठल्या तुमी? स्पीकर सर मणिपूरचे इश्यू जाता. हो इश्यू केन्नाचो? जानेवारींतलो. मणिपूर 4 मेक पेन्सी विवेकाशन सांगलें 2 बायलांक
नागडी परेड केली. 15 मेक 14 दीस नंतर FIR रजिस्टर जाली. 19 जुलैन कोणे तरी एक व्हिडिओ अपलोड केलो. ताजे मागीर सुप्रीम कोर्टान सुओ मोटो कॉग्निझन्स घेतलें 20 तारखेक पयर आनी 20 तारखेक 4 जाणांक अरेस्ट केले. खंय न्याय आहा? खंय न्याय आहा स्पीकर सर? आनी हे कोण? हे ट्रायबल लोक जे व्हॅलीन रावतात, प्लेन्सान आशिल्ले मायनॉरिटी तांकां मारतात. दिस इज एथनीक स्ट्रायफ. This question, the Modi question is also about ethnic strife. Speaker sir, ते पळय हांवें पळयल्या ही सिरियल, ही डॉक्युमेंटरी हांवें पळयल्या आनी जानेवारीन पळयल्ली. बॅन करतकर न्ही हां, बॅन करचे पयलीं ते सगळें हांव शिकून आयलां. म्हणटकीर स्पीकर सर, एक हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलेंच की मणिपुराक तुमी सगळे देशभर म्हणटात बेटी पढाओ, मणिपुराक म्हणटात तुमी बेटी जलाओ, आणि ताजेर कोण तरी आतां डॉक्युमेंटरी काडलो. परते तुमी हांगा येतले डॉक्युमेंटरी बॅन करा, तुमी 30 जाणां आहा म्हणून. कितें स्पीकर सर हें? आनी हातून उलोवपाचें कोण आहा? बाब दिगंबर कामत उलोवपाचो आहा, जो ओपोजिशन लिडर आशिल्लो पयलो, जो काँग्रेसीचो मुख्यमंत्री कॅन्डिडेट आसलो, तो आतां म्हणटलो BBC वायट म्हणून. ताजी भुरगीं इंग्लंडाक शिकतात, नातरां इंग्लंडाक शिकतात. BBC वायट? केन्नाच्यान BBC वायट? कशें म्हणप ताणें? तुमी तांकां कित्याक फोर्स करतात हें करपाक? स्पीकर सर, तांचे जाणटेपणान अशें करूं नाका. पांय पडटा हांव तुमकां. तुमचें हें फेक ब्रॉडकास्टींग कॉर्पोरेशन आहा पळय, तें हो तो दाजी बावडो बरो भुरगो, ताका ताजे तोंडान ताका घालतात फोंडान. दिगंबर कामत जे केन्नाय उलोवपाचोच नाशिल्लो, ताका उलोवंक लायला हांगा. सो स्पीकर सर, हें नाका. हातून टायम पेड्यार करचो न्ही. आमी आमचे गोंयचेच पळोवया आनी आमचे गोंयचें नांव. Speaker sir, I stand to oppose the private regulation bill moved by my colleague Daji Salkar. उलोवपाक जायत आशिल्लें म्हाका विजय सदस्यान सगळें कंप्लीट केलां. Speaker sir, let me start with a phrase that before my colleague also has said, no individual is greater than nation. Speaker sir, आतां जायत जाणां म्हणा 2002 जालें, 2000 जालें, आतां कित्याक काडपाय म्हूण. Let it be in 2002 or 1902. Facts are facts. Speaker sir, जाण जावपाक जाय की वॉट एवर द फॅक्ट्स आर, द मिडिया इज द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना मिडिया दिसता बाबा कितें बरें जाता तें बरें म्हणून दाखयताय, वायट जाता तेंक दिसता जाल्यार तेंवूय दाखयताय. बट लेट द सिटिजन्स ऑफ अ कंट्री आर सुप्रीम, लेट देम डिसायड. समज जर आज सकाळ फुडें म्हणून आमगेल्या मोवीन आमगेल्या कलिगान की व्हिडियोज जादले काडपा जाय, बट इट इज अप टू द इंडिविज्युअल टू डिसायड. So if he is not wrong, if it is nothing is wrong, why this resolution has been brought in the house? I think so. This is very much wrong. आणि जेन्ना आतां कालची इन्सिडंट जे मणिपुरा जाल्ली ती ऑलमोस्ट 4 म्हयने जाले आनी चलता. It took only when the Supreme Court had to intervene. Honorable Prime Minister had given a statement yesterday. So why it was? Because only even the media was suppressed to bring the facts. But when that video got viral, our Prime Minister was forced to give a statement. Speaker sir, let there be no ban on media. Media, as we say, is the fourth pillar of democracy. Let them have the freedom. Even if BBC has given something, which I'm the channel आज रात को definitely चोइतो तो video. But समझ BBC नाना, let the people decide of this country. If it is right, they will decide. Why you all are so aggressive? So I oppose this bill. Yes, Rajesh Pillai. स्पीकर सर, 2 मिनटां घेता. स्पीकर सर, आमदार दाजी सरकारान हांणी हाडिल्लो ठराव हांव ताका तेंको दिवपाक हांव उबो आसा. आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हाका बदनाम करपाची अशी एक डॉक्युमेंटरी BBCन जी हालींच प्रसिद्धी केल्या त्याचो हांव निशेध करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, 2002 सालांचो गोध्रा हत्याकांड जाल्लो ते पूर्व नियोजीत आशिल्लो असो निष्कर्श नानावटी शाह कमिशनान काडिल्लो आसा. स्पीकर सर, आतांचे प्रधानमंत्री आनी तेन्नाचे गुजरातचे मुख्यमंत्री मोदीजीची चौकशी ह्या इन्क्वायरी कमिशनान केल्ली. पण हे आमी लक्षांत घेवपाक जाय स्पीकर सर, कारण गुजरातच्या सरकारान आपूण जावन CM मोदीजीचो नांव घेतला, चौकशी दायऱ्यान हाडलें, हें खूब म्हत्वाचें. कोणूच तशें करनाशिल्लो, कारण मोदीजीन तें
करेज दाखयलें, कारण ताका खबर आशिल्ली की आपलो आनी आपल्या सरकाराचो एका कसलोच हात ना म्हणून. स्पीकर सर, हे जो दंगली गोद्रा कांड जो जावपाक आशिल्लो, हे पयलींच त्यांचो कसलो तरी प्लॅन आशिल्लो. तेका लागून सरकाराचो कसलोच तितून हात नाशिल्लो ते जालें सामको उत्सूक आशिल्लो. कारण अशें निश्कर्श इन्क्वायरी कमिशनान जी केल्ली, आतां आमचो प्रायम मिनिस्टर इतलो पॉप्युलर जाल्लो आसा, तेका ह्या थोडेशे लोकांक आनी त्या थोडेशे देशांक आमचो प्रधानमंत्री इतलो पॉप्युलर जाल्लो नाका. हे BBC खंय तरी तें जड वयता म्हणून ही असली सगळी कांड काडटा. म्हणजे हेजो उल्लेख म्हणपाचें कितें की ही डॉक्युमेंटरी काडून मेल्ले मोडे म्हणटा पळय तशें मेल्ले मोड्याक उरकून काडपाचें जे अयशस्वी प्रयत्न जो केल्लो आसा तेचो आमी खर उतरांनी निशेध करपाक जाय. आनी केंद्र सरकाराक आमी ठराव पास करून कळोवपाक जाय की तांणी BBCचेर सक्त कारवाई करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आनी एकूच म्हणट सर, भारत देश आज प्रगती पथाचेर पावल्लो आसा. BBCच्यान तें पळोवपाक जायना. 100 वर्स 150 इयर्स जी वर्सां ब्रिटिशान राजवटी खाल्ली आसलोलो देश आज अख्खे जग हालयता, हेजो आमकां अभिमान आसूंक जाय. स्पीकर सर, थँक्यू. येस, शंकर बामणकर. I stand here in support of a private member resolution moved by my colleague Krishna Salkar. Speaker sir, आयज सभागृहान आयज सगळ्यांनी उलोवप केल्लेलें आसा. आयज आमकां खबर आसा आख्ख्या ह्या जगान हो भारत देश म्हणटा तो आमचो इज विथ द बिगेस्ट डेमोक्रेसी. जी डेमोक्रेसी भारत देशान आसा ती खंयच्याच देशान ना. आनी आयज आमी सगळे हांगा भारताचे जे नागरीक आसा वी फील प्राऊड, कित्याक आमी एक डेमोक्रेसीन रावता म्हणून. आयज आमचो देशाचो जो प्रधानमंत्री आसा, आयज आख्ख्या जगभर जे ताका आयज इम्पॉर्टन्स मेळपाक लागलेलें आसा. आयज जे बाकीचे देश आसा ते आमचे प्रधानमंत्री कडेन एक आशेन पळयता, कित्याक खंय तरी बाबा हो आयज ह्या जगाचो एक लिडर जावन आसा. आनी आयज जी लिडरशीप आयज आमच्या प्रायम मिनिस्टरान आख्खे जगाक दाखयलेलें आसा ते कितले कडेन आमकां प्रूफ केलेलें आसा. आयज जे प्रेस्टियस एवॉर्ड्स आसा कंट्रीचे ते आयज आमच्या प्रायम मिनिस्टराक मेळपाक लागलेले आसा. बाकीचे देशाचे जे लिडर आसा ते आमच्या प्रायम मिनिस्टराक नमस्कार करता, पांयां हात लावन पडटा, ताका जो रिस्पेक्टान ताका आपल्या कडेन आफयता. सो हे आमी आयज सगळ्यांनी पळयलेलें आसा. आयज आमच्या प्रायम मिनिस्टराक एक G20 सारक्या असल्या पोजिशनाचेर एक प्रेजिडेंटशीप म्हणून आयज तांकां केल्लो आसा. आनी तेजो फायदो आयज आमी आयज भारता देशान पळयता, कित्याक G20च्या नांवाच्या कारणान जे आयज आख्खे देशभर आमच्या जे आयज G20चे अंडर सगळे वर्ल्ड लिडर आख्खे देशाचे G20चे जे लिडर आसा सगळे कंट्रीचे ते आयज आमच्या देशान येवपाक लागलेले आसा. आयज म्हाका खबर ना आमच्या ऑपोजिशन कलिगाक खंय दुखपाक लागलेले आसा, ते कित्याक लागून दुखपाक लागलेले आसा तेवूय म्हाका कळना. आयज जी केस सुप्रीम कोर्टान आमच्या प्रायम मिनिस्टराक क्लीन चीट दिल्लेली आसा, आयज आमच्या देशाचो जो बिगेस्ट कोर्ट आसा म्हणटा तो सुप्रीम कोर्ट, आयज जेन्ना आमच्या प्रायम मिनिस्टराक क्लीन चीट दिल्लेली आसा जाल्यार हे BBC चॅनल जो आसा आयज तांकां कसली गरज आसलेली, आयज तांकां कसली गरज आसलेली ते फाटले 20 वर्सांचे पयलींचे इन्व्हेस्टिगेट करप म्हणून. फक्त इन द नेम ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच हो फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणटा पळय ते खंय तरी हे मिसयूज करपाक लागले आसा. सो हो मिसयूज करचो न्हू. आनी जे आमचे कोर्ट आसा हे कोर्टान जेन्ना आमकां प्रायम मिनिस्टराक क्लीन चीट दिलेले, हो BBC कोण, हो कोण BBC जो इंटरफियर करपाक लागलेलो आसा. आनी हे फक्त खंय तरी अशें दाखोवन दिसता जी आमची प्रायम मिनिस्टराची पॉप्युलरिटी आख्खे जगभर वाडपाक लागली आसा, खंय तरी डॅमेज करपाक लागून, खंय तरी ताका टार्निश करपाक लागून म्हाका दिसता हे सत्रेंच हेंच्यांनी घडयलेले आसा. तेज्या लागून हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता जे प्रायम मिनिस्टरान आयज पर्यंत देशाक, आयज इंडिया आमकां सगळ्यांक खबर आसा देश आयज आमचो कितलो फाटी आसलेलो, आयज प्रायम मिनिस्टराच्या लिडरशिपाचे अंडर आयज आमचो देश खंय पावलेलो आसा हे आमी सगळ्यांनी पळयलेलें आसा. सो तेज्या लागून हांव मुद्दाम मागपाक सोदता, कित्याक आयज आमकां
आमच्या प्रायम मिनिस्टर व्हडलेपण दिसता कित्याक आयज जशें म्हाज्या कलीग दाजी बाबान सांगलेलें आसा जेन्ना कोवीड येयले वॅक्सिनेच्या टायमार आमच्या देशाक सगळ्यांक वॅक्सिन दिलें ते दिलें प्रोवायड केलें ते प्रोवायड प्लस भायल्या देशाक सुद्दां दिलें तेन्ना भायल्या देशाक सुद्दां जेन्ना आमी वॅक्सिन दिली तेन्ना आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जाय जाल्यार तें क्रेडीट आपूण स्वता घेवंक शकतालो बट तेणें केन्नाच तें क्रेडीट घेवना तांकां दुसऱ्यांक दिलें सुद्दां तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी थंय बरयलेलें आसा तें वॅक्सिन धाडलेलें आसा वीथ लव फ्रॉम इंडिया म्हणून वीथ लव फ्रॉम इंडिया म्हळ्यार इंडिया तेणें प्रायम मिनिस्टरचो नांव यूज करुना थंयसर म्हणजे हे भारताचे सायडीकसून हे भारताच्या लोकांच्या सायडीकसून हे आमी तुमकां धाडून दिल्लेले आसा म्हणून येदो व्हडलो विचाराचो जो लिडर आसा आयज आमचो प्रायम मिनिस्टर आयज तेणेन हे सगळे विचार करून हे केले आसा आनी हे जे खंय तरी आसा आमचे ऑपोजिशन आयज म्हाका खबर ना आयज गरज आसलेले सगळे जितले ऑपोजिशनान हांगा आसलेले तेंच्यांनी सगळ्या आमदारान ताका सपोर्ट करपाची गरज आसली कित्याक आयज आमच्या भारताच्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टराक खंय तरी टार्गेट करपाक लागलेले आसा आनी हे टार्गेट करतना म्हाका दिसता सगळ्यांनी आमकां एकत्र येवपाची गरज आसा युनायट जावपाची गरज आसा तेज्या लागून हांव मागता कितें हे सगळे आमचे जे ऑपोजिशन तांकां कितें हे बील जे आमी प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे हाडलेलें आसा हावसान ताका सपोर्ट करचो म्हणून एन्ड आयज आमी सगळे जाण आयज म्हाजे तर्फे हांव हे रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता थँक्यू स्पीकर श्री केदार नायक Speaker sir, I rise in support of private member resolution laid in the House by Honorable MLA Krishna Salkar. Speaker sir, we call Jammu and Kashmir the crown of India. आमी तेका मुकुट म्हणटा आमचे. And this BBC have time and again insulted India. BBC had displayed the map of India without Jammu and Kashmir, which was a huge insult to our mother India. Speaker sir, Honorable Supreme Court have already given a clean chit to Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji in Godhra issue. Even then, BBC have again brought up a documentary after 20 years on Godhra carnage against Honorable Prime Minister. This is nothing but a managed news. Our anti-India forces are behind this BBC new documentary. This is nothing but to defame our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. Speaker sir, जर BBC एक डॉक्युमेंटरी हाडपाक जाय जाल्यार 75 वर्सां फाटीं वचून तेंच्यांनी डॉक्युमेंटरी हाडची जे ब्रिटीश सरकारान जशी इंडियेक लुटून खाल्ले आमचो कोहिनूर वेलो इंडियेक सगळे लूटमार केली जलियनवाला बाग मासिका येदो व्हडलो मासिका आशिल्लो थंय लोकांक एक ग्राउंडार हाडून लोकांनी शूट करून जिते मारले बायले भुरग्यांक सगळ्यांक सोंपोवन दवरलेले हेजेर तेंच्यांनी डॉक्युमेंटरी हाडची आनी हेजेर तेंच्यांनी लायट हाडची अगेन support the private member resolution laid by Honorable MLA Krishna Sargal. Thank you. The House is adjourned till 4:30. Yes, so that's option. Huh?